शिरगावची शाळा इमारतीक सुमार 60 वर्सां जायत आयल्या. ह्या इमारतीचे पाखे लेगीत मोडला. देखून शिरगावच्या सुमार 25 भुरग्यांचेर सध्या अडकळीची सुवातेचेर शिक्षण घेवपाची पाळी आयल्या. माननीय मुख्यमंत्री तर शिक्षण मंत्री तसे बाकी जे कितें हाय ऑथॉरिटी तांकां सुद्दां जाता तितके बेगीनच्या बेगीन 3 म्हयने भितर आमकां शाळा रेडी करून दिवपाची आनी ते बी न्यू कन्स्ट्रक्शन करून आमकां रिपेरींग नाका म्हणजे नाका आनी रिपेरींग तर करता. जर तुमी आमची मागणी मान्य केली ना जाल्यार फुडल्या लोकसभा इलेक्शनाक आमचे कितें आमी कितें करून ते करतले. जाल्यार एक टायम आमी बहिष्कार विचार करूंक शकता. कित्याक मतदान आमी बहिष्कार करतले. कितें जाय आमकां मतदान तर आमच्या भुरग्यांचे तुमकां ते पडोवंक ना. तुमी ते लेटर काडटा फक्त इलेक्शन म्हणून तर इलेक्शन बूथ आहा ती मग कित्याक जाय आमकां तर ती इलेक्शन बूथ जाय म्हणून तुमी रिपेर करूंक सोदता जाल्यार आमकां गरज ना. आमकां न्यू कन्स्ट्रक्शन करून दिया. आमी खोशी जातली, आमची भुरगीं खोशी जातली. आनी म्हाका काय म्हणपाचें ना. जाल्यार फुडें कितें घडटलें पळय ताका सर्वस्वी सरकार जबाबदार आसतलें. सरकारी मोळाळी शाळेची इमारत कमकुवत जाल्ल्यान ही इमारत बंद करूं येता. पहिली ते चौथी मेरेनचो वर्ग सध्या देवस्थानाच्या जागेर स्थलांतरीत केला. DPS स्कुलाची SMC अध्यक्ष आनी हांव करून सांगूंक सोदता कित्याक करून सांग. आमी आतां थंय व्हरान भुरग्यांक आमच्या बसयल्या थंय ते आमच्या भुरग्यांची बिलकूल परिस्थिती ना. सकयल बसपाची 6 म्हयने जाले आतां बसतात आमचे. आमी जुलयान तांकां शिफ्ट केल्या भुरग्यांक. ती बी आमकां देवस्थानान केली म्हणून आमी थंय बसयली. हांगा आमी 1 म्हयनो तशी उदकान भुरगीं रावल्ली उबी सुद्दां. आमी पेरंट्सांनी येवन सगळ्यांनी उदीक सुद्दां भायर काडलेलें तांकां भुरग्यांक लागून. तरी पूण आतां थंय बसली पूण तांकां आतां 6 म्हयने भुरगीं कशीं बसतलीं आमची सकयल. आतां तर भुरगीं रडटात थंय वचनातूच म्हणटात. तांकां आतां कितें करपाचें. आमी खंय पणजे परवरी खंय सांगता थंय वचून येयली सगळीं पेरंट्स आमची. जाल्यार आमी हेन फुडें आतां हेजे कडेन आमी गेली CMा कडेन आमी गेली. हेतून तेणी आमकां सांगलें CMान तुमचें करता म्हणा जाता. तरी आमकां आतां टेंडर येयले तरी ना अजून कितेंच ना. आनी आतां आमची भुरगींच जर कमी जाली जाल्यार आमी कितें करपाची. आमच्या शाळेक लागून आमी आमच्या गांवांत शाळेक रावूंक जाय अशें आमकां दिसता. हांव सरकारी प्राथमीक शाळा हाचो PTAचो चेअरमॅन आनी आमची शाळा ही आतां 2017 पर्यंत आमी तांकां हें करता लेटरां करता आनी ते शाळाची अर्जंट हें करा म्हणून रिपेर करा म्हणून. आजून पासून ते रिपेर जाल्लें आसा. आतां ते फाटल्या ऑगस्टान हें जाल्लें टेंडर जावन तेजी हें जालें ऑलरेडी. आजून पासून तेंच्यांनी हें करूंक ना. अजून आतां नोव्हेंबर म्हयनो येयलो तरी पासून अजून तें काम सुरू जावंक ना. आमी तेंचे कडेन मागता सरकारा कडेन बेगींतल्या बेगीन हें काम सुरू करपाचें आनी आमकां ह्या भुरग्यांक आमचे जे त्रास जाता ते आमकां कमी करपाचे. गोमंतक TV खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत.